पयली तुमकां जें सांगपाक सोदता हांव, मुरगांवचो जो आमदार आसा असोच अर्बन डॅवलपमेंट मिनिस्टर मिलिंद नायक हो आयज टोटली कन्फ्यूज जावन पडलेलो आसा. आयज ताका स्वताक खबर ना आयज तो कितें करता, आयज मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युएंसीन कितें चल्ला हें स्वताका कांयच खबर ना. तो इतलो कन्फ्यूज जाल्लो आसा, तो कसले तरी टेंशनान आसा, एक व्हडलें कसलें तरी टेंशनान आसा तो. आनी ताका तो कॉन्सन्ट्रेट करूंक शकना कॉन्स्टिट्युएंसीन, आनी तो कॉन्स्टिट्युएंसीन मातसो कॉन्सन्ट्रेट करूंक शकना, तिची फक्त तकली खंयच्या खंय चाललेली आसा आनी कॉन्स्टिट्युएंसीन कितें चल्लां हेजे बद्दल ताका कांयच खबर ना. फाटल्या 2 दिसान तुमी सगळ्यांनी पयलें आसतलें, हे COVID-19 लागून इश्यू जालो मुरमुगांव सड्या भागांत, भरपूर लोकांचे बद्दल पॅनीक जालें, फियर जालो, भय निर्माण जालो. आनी तेन्ना आमी पयलें स्वता मिलिंद नायक आपल्या घरा कडेन तेजे सगळ्या सपोर्टरांक आफोवन, युनियनांक आफोवन थंयसर ताणें मिटींग घेतली आनी थंयसर ताणें प्रेसा कडेन उलयलो तो. आनी ताणें ओपोज केलो सेंग दॅट आमी थंयसर ते सेंटर हाडपाक दिवपा ना म्हणून, कित्याक ते तितली पॉप्युलेटेड एरिया आनी थंयसर ती सेंटर येवंक जायना म्हणून ताणें ओपोजूय केलो. एक ग्रुपाक धाडून ताणें डेप्युटी कलेक्टरा कडेन ओपोज केलो आनी काल तेजोच एक ग्रूप प्रेस कॉन्फरन्स घेता की आमकां प्रोब्लम ना, हो सेंटर थंय येयलो जाल्यार कांय प्रोब्लम ना, बट लोकांक हेजे बद्दल जागृताय दिवपाची न्ही. आयज मिलिंद नायक 2 भाशेन खेळपाक लागला, स्वता एक ग्रुपाक धाडटा ओपोज करता, परत दुसऱ्या ग्रुपाक धाडटा आनी आमी ताका सपोर्ट करता म्हणटा. काल जे प्रेसाक बसलेले आसले, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतले प्रेसाक बसलेले, तेच लोक थंयसर ओपोज करपाक डेप्युटी कलेक्टरा कडेन आसलेले, तेच काल सगळे जाण थंय प्रेसाक बसलेले. काल जी प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या ते तुमी सगळ्यांनी पळयला, ते मिलिंदाचे चमचे आसलेले आनी हे चमच्यांनी मेळून तेंच्यांनी सगळ्यांनी हे प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेले. आनी ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक तेंच्यांनी म्हाज्या अगेन्स्ट स्टेटमेंट केलेलो आसा, कित्याक हांवें खंय एक भय निर्माण केलो मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युएंसी. आयज हांव विचारपाक सोदतां, स्वता जेन्ना तेंचोच मिनिस्टर मिलिंद नायक जेन्ना ओपोज करता, सांगता हांगा सेंटर येवपाक दिवपा ना, आनी वयल्यान ते ब्लेम कोणाक करता, म्हाका करता. चमच्यांनी तेंच्यांनी म्हाजो स्टेटमेंट सारको आयकपाचो, की चमच्या थंय बसलेले पळय तेंच्यांनी सारको स्टेटमेंट आयकपाचो. आमी जो स्टेटमेंट केलेलो आसा, प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आसा, आमी थंयसर क्लियरली सांगलेले आसा, अशी अशी न्यूज जाल्लेली आसा, इराणाचे प्लेन हांगा येवपाचे आसा, ते जे इफेक्टेड लोक आसा तांकां थंय दवरपाची, असो एक भय निर्माण जाल्लो आसा मुरमुगांवान सड्याच्या भागांत. तेच्या लागून गोवर्मेंटान क्लियर कट सांगपाचे लोकांक, बाबा कितें चल्लां तें, कित्याक कोणाकूच कांयच खबर ना कितें चल्लां तें. तेजे उपरांत हांवें डिगंबर कामत आमचो लिडर ऑपोजिशनान फोन मारलो आनी ताका सांगलें अशें अशें हांगा गजाल चल्लेली आसा. सो तो म्हणपाक लागलो आपूण इन्फॉर्मेशन फायंड आउट करता म्हणून, आनी ताणें डायरेक्ट काडलो कलेक्टराक फोन मारलो आनी ताणें रिटर्न म्हाका सांगलें, कित्याक कलेक्टरान आपल्याक सांगलें की तशी कांयच प्लेन येवपाचें ना, कांय येवपाचें ना म्हणून. बट तरी आसून अवेरनस करपाचें हें आमी एज अ ऑपोजिशन आमचें काम, तूं प्रेस कॉन्फरन्स घे आनी थंयसर हें कर आनी येवन तोवूय स्टेटमेंट घे, कित्याक डिगंबर कामत लिडर ऑपोजिशन कलेक्टरा कडेन उलयलो आनी कलेक्टरान सांगलां तशें कांय येवपाचें ना, आनी तेवूय आमी प्रेसाक त्या दीस सांगलें. परत मिलिंद नायक आयज खंय तरी दिसून येता की मिलिंद नायकाक गोवर्मेंट खंयचोच विश्वासान घेयना. आयज आमी सगळ्यांनी पळयलेले आसा, लास्ट टायम जो इश्यू जालो नाफ्ताचो थंयसरूय ताका गोवर्मेंटान विश्वासान घेवना. हो एक कॅबिनेट कलीग, हे जे सेंटर हांगा COVID-19 सेटअप जाताले तेवूय ताका खबर ना, तो स्वता गोवर्मेंटान आसून ताका खबर ना. आयज दूख दिसता, कित्याक आयज तो एक मिनिस्टर आसून ताका म्हणटा तो म्हणटा आपल्याक कांयच खबर ना, आपल्याक कितेंच खबर नासलें हेच्या बाबतींत. तेच प्रमाणे हांव परत सांगपाक सोदतां की ही जी सायट आसा थंयसर ती आमी ओपोज करता, कित्याक ती डेन्सली पॉप्युलेटेड एरिया भितर आसा. काल तेंच्यांनी प्रेसाक नांवां घेतलां की बाबा सगळे कडेन सायट सेटअप केलेली आसा म्हणून, SMRC कॉटेज हॉस्पिटल, हॉस्पिसी हॉस्पिटल, ESI मारगांव, SMRC अशी नांवां घेतल्या, ही सगळीं हॉस्पिटलाची नांवां घेतलां, अशें प्रायवेटली खंयसरूच सेटअप जाल्लेलें ना आनी तितली पॉप्युलेटेड एरियान करचें न्हू, तेंच्यांनी करपाचें एस्टेब्लीश करपाचें आयसोलेटेड प्लेसीन, अशें तितली पॉप्युलेशन करपाचें न्हू, तेज्या लागून आमी तांकां ओपोज करता आजुनूय, कित्याक लोकांक आजून पर्यंत मुरमुगांवच्या लोकांक, वास्कोकरांक सगळ्यांक भय जाल्लो आसा की अशें कितें फुडें जालें जाल्यार खंय तरी आमकां तांकां त्रास जातले.